बागी वेळा संद्रित्या अंतराळा कुळपानी लिपो देखता आमचे जोडे या संद्रिमाच्या आणि तारांच्या कासा मेळी सोपता आमचे जोडे हांव तुजो म्हणून हांव तुजी म्हणून उठून येतीन पण दोन्ही काळजांचे या बागी वेळार संद्रित्या अंतराळ कुळपानी लिपोन देखता आमचे जोडे या संद्रिमाच्या आशिम पुडारा भूलो नो रूपा आंच मुझे तू पडलो हाव मोगार घडना ह्या चिंतनाक राय तूं सपनाक उल्याक पाळो दिलो माग्या तशेंच जावं आस्त्या तोंडार सदा वाळय मोगाचे वारे माय मावांक जातेले मोगाचे सयरे भिये नाका तूं पाळटली हें सांगणें स्वागत दिताना मायन हांसतले हे जोडे Sumisha Budamari Burkobara, Mary Pemberley, Sumiti Sanata, Stam with the Tusday Sling for to Sojezo, Sumachi Saka, Very good Pemberley, Sumiti Sanata, Stam with the Tusday Sling for to Sojezo, Linda support Manisala, Very good Pemberley, Sumiti Sanata, Stam with the Tusday Sling for to Sojezo. Again, the Dutch Mama was a tenet. May mga palitan po ito na. May mga palitan po ito. May mga palitan po ito. मंगळा बाप्पा आज आमकां सांगात सगळ्यांक हांगा हाडून आज पर्यंत तुवें बरें आमचें कार्य बऱ्या तरान राखून व्हेल्ल्या खातीर तुका अर्गां दिता आसतना आईचें आज न्हवरो रेस्पेरा भाई सरता ताका सर आशिर्वादांनी बरो आनी तांच्या सर कुटुंबागे आशिर्वादांनी बरो आयचें रेस्पेराचें कार्य बऱ्या तरान आनी काजाराचें लग्नाचें कार्य बऱ्या तरान जावंक देव ताका फोव करून दी आनी सगळ्या आशिर्वादान दी बरो दी म्हणून मागया आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पयलीं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत
Nama Maria Primberle, Simtuji Sangata, Sramita, Tunsadim, and Sadim for Jus changes. Nama Maria Primberle, Simtuji Sangata, Sramita, Tunsadim, and Sadim for Jus changes. Nama Maria Primberle, Simtuji Sangata, Sramita, Tunsadim, and Sadim for Jus changes. महिमा पागणी पतान कोई दत्म्या या कुटुंबांना सरल्या सर साध्यांच्या आत्म्यागतीर भेटया तांची आशीर्वादान देवातान मागून या नवऱ्याचेर आणि या कुटुंबाचेर तडून दिमून मागया आमच्या पासर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझ्या राज आमकां येवन तुजी कशी दरगत जाता तशी संवसारान Nama Maria Primberle, Simtuji Sangata, Sramita, Tunsadim, and Sadim for Jus changes. Mahima Pagani Putran Poida Sasna Vishu, Nitanka, Yesmia, Nirandra, Samadhan, Serlia, Medevaja, Samadhan, Amen. Somya Din Vasuyanto Boro. Somyadin Vasuyanto Boro, Somyadin Vasuyanto Boro, Moga Parimita Sokoro, Divasolo Somya Sarvaikali, Vakantolo Mahima Sansakali, Rasnato Sargani Asomsari, Rayama Sarvaso Sadakari Somyadin Vasuyanto Boro Somyadin Vasuyanto Boro Somyadin Vasuyanto Boro Moga Parimita Sokoro Moga Dharasove Anganya Shirvadi Yamka Yedidcha Boidrigarza Uryanti Tujhe Ashirva Santa ko Sache Guruin and Amidwa Amcha Sunande Papache Sajaya. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days
of man are like the green grass. He flourishes like a flower. It's gone with the wind, passing over. No more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. His love for all is everlasting. His throne is fixed in heaven. Over all His kingdom He rules in splendor. His mercy holds His children. जिनेच्या पैनार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय. निरासपणान बरवं शाकीर जावं तूं फांकलाय. काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची झर जावं तूं आयलाय. सुखाक दुखान सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्याय. तर मोगा ये लागी तूं हे बेगीन बेगीन तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. तर मोगा ये लागी तूं हे बेगीन बेगीन तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या ये आजा. ये लागी तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका. तुज्या तांडार पुळवे चांद्रे हांवें देखलो. अंतराळ तारां तुका पळोवन लजेन दडल्यो. सोबाय पळोवन तुजी मन जाता दादोशी. चिंता मात जाता पिशी. सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून म्हजेंच तूं जाशी. तर मोगा ये लागी तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. तर मोगा ये लागी तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगिनाका. बापाची पदाची आनी पवित्रात्म्याची नांवी राकेश आनी सीमा तुमकां सर्वांक तुमकां राकेश जॉन आनी सर्वांक स्वागत म्हणटा. आज तुमी काजारी जिवनाचें पयलें मॅच तुमी काडटा आसतना ह्या इगर्जीन वा मिसाच्या बलिदानान तुमी देवाक समातून बरी जिणी जिवंक तुमी आशिता.
पुरांच्या तर्फे विद्यालयाच्या तर्फे तुमच्या कुटुंबाच्या तर्फे आणि तर्फे तुमका स्वागत करता तुमचे आशीर्वाद तुमका आमका प्रेरण दितले ताच्या नावान आमी कितें मागता ते मेळटले. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. जेजू ख्रिस्ता थंय मोगाच्या बाबानो आनी भयणो आयच्या बागी दिसा लग्नाचो पवित्र साक्रामेंत स्विकार करूंक आयलेल्या राकेश आनी सीमा तुमच्या जिवितांत आज देवान हो एक वर्तो दीस फावो केला. आयतराच्या ह्या बागी दिसा जेजूच्या पवित्राच्या बागी दिसा लग्नाचो पवित्र साक्रामेंत स्विकार करून तुमी आयल्यात. लग्न जिवीत म्हळ्यार एक देवाचें आपोवणें आनी हो मोगाचो साक्रामेंत म्हूण जाणा जावन सगळ्या देवपर्जे समोर देवा मुखार आज तुमी उबी जाल्यात. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमी लग्नाचो साक्रामेंत स्विकार करता आसतना एकामेका उतार भास दितात. ती भास तुमच्या जिवितांत आज दिवची जियोंक देवाचो आदार देवाचो आशिर्वाद तुमकां जाय देखून देवा लागीं मागोवंक ह्या मिसाच्या बलिदानान तुमी सांगात आयल्यात. देव आमच्या मदें आसा आनी जेजू ख्रिस्त तुमचें लग्न जिवीत आज आशिर्वादीत करता. देवा लागीं मागोवन हे पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करया. आमी पातकी म्हणलें सोम्या मुखार कालतेपणान वळखून आमच्या पातकांचें बोक्साने आतां आमी मागया. सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडा विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदां संकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. जुआंच्या पयल्या पत्रांतले वाचप. म्हज्या मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळख ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडावपो केलो. मोग हातूंत आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकाचें फरकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयिल्ल्यान. मोगाच्यानो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आत्म्या म्हज्या सर्वेस पोराक नांवान ताचो एकल्याचो मात व्हड वय
सर्वेस पोराक नावार तासो एकल्या सोत वडवाय आत्म्या मोजा सर्वेस पोराक नावार तासो एकल्या सोमात वडवाय आत्म्या मोजा सर्वेस पोराक नावार तासो एकल्या सोमात वडवाय सर्वेस पोरा मोजा देवा कितलो तू वळतो महिमेनानी वैभवान बोललो प्रकाश परीत म्हणतान नेसलोलो मोठवा बशेन आकाश तू उकळताय आत्म्या मोजा सर्वेस पोराक नावार तासो एकल्या सोमात वडवाय कितली विची तुझी कर्तवा सर्वेस पोरा सगळी ती सन्मायेन तुवे केल्याय तुझ्या रसनानी प्रितूम सगळी भरपूर भरल्या आपले विशाल कितलो दर्यो तांतो वस्तात लेख मेतनांतल्यो ल्हान आनी व्हड जिवी आत्म्या मोजा सर्वेस पोराक नावार तासो एकल्या सोमात वडवाय आत्म्या मोजा सर्वेस पोराक नावार तासो एकल्या सोमात वडवाय सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं सांजो परमने जेजू क्रिस्ताची शुभोर्ता तोवळ जेजून शिसांग म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावा जय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळ ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळल्या जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां ओ म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय देवाचे उतर हे क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबानो आनी भयणो आनी आज लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करूंक ह्या वेदी भोंवतणी आयलेल्या राकेश आनी सीमा आज आयताराचो दीस आनी पवित्र सभा आज जेजूच्या पवित्र स्थानाचे फेस्त आचरण करता जेजून जोर्दान न्हंयत जुवांव लागचें पवित्र स्थान घेतलेलें घडीत जेजू पवित्र स्थान घेवंक येता आसतना आकाश उक्त जालो आनी पवित्र आत्मो पारवेच्या रुपार जेजूचेर देवलो आनी उपरांत सोम्यान ताचें मिसांव आराम केलें देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका धाडलां म्हणून उपरांत सोम्यान आपलें मिसांव आराम केलें मोगाळ राकेश आनी सीमा तुमच्या जिवितांत आज एक व्हडतो दीस तुमच्या जिवितांत आज देवाची आशिर्वादां मागचो दीस तोचो स्वताचो आत्मो आज तुमच्या मदें पवित्र आत्मो देवून येता आनी उपरांत तुमचें कुटुंबा जिवीत एक नवें जिवीत जिवंक तुमी आज बैसन वेतात
देखून पवित्रात्मो तुमचे थंय आज देवून येवं दी म्हणून आज मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागता. लग्नाचो सक्रामेंत एक मोगाचो सक्रामेंत म्हणयात. मोगाचो सक्रामेंत आयच्या वाचपांनी येन्स आमी आयकलें. प्रत्येक जाण वांजलान सोम्यान म्हणली ती उतरां. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. देव जावन आसा मोग, ह्या मोगांत तुमी रावा जाय म्हणून देवाची एक आशा, देवाची एक मांडावळ आनी देवाची एक निर्मोणे. आज राकेश आनी सीमा तुमी आज सांगाता आयल्यात जाल्यार हे देवाचे निर्मोणे, होय की नाही? देवाचे निर्मोणे. सेरीक कोणें केला जावं पुरो, पूण सांगाता तुमी आयल्यात जाल्यार देवाची ती मांडावळ. देवानच खुशी वेल्ली तुमी आज सांगाता येजे हो सक्रामेंत आज आयच्या दिसा स्विकार करीजे म्हणून देवान मांडावळ घाल्ली. देवान तुमी जल्मोवच्या आदींच ही मांडावळ घाल्ली. आमी ताका एक तयार करची मात्र, एक वाट दाखोवची मात्र. पूण देवाचें आपण देखून जेरेमिया प्रवादी एक आपोरबायचे उतार सांगता पवित्र पुस्तकांत. जेरेमिया प्रवादी म्हणटा, तुमचे पासोतून म्हज्या मनांत योजना आसात, तुमच्या हिता पासोतून बरोशान बरलेलो फुडार तुमकां दिवच्या पासोतून केल्ली योजना. देवान मोगाळ राकेश आनी सीमा देवान योजना घाल्यांत तुमकां फुडार दिवच्या पासोत, तुमकां मुखलें जिवीत दिवच्या पासोत देवाची योजना आसात. ती तुमकां कळना जावंक पुरो, पूण देवान मांडावळ घाल्यांत पयलेंच घाल्यांत म्हळ्यार तुमी जल्मोवच्या आदींच ती मांडावळ घाल्यांत. अशें जायचें म्हणून आमचें जिवीत कितें आमी चलचें मात, आमी जिवोवचें मात्र आमचें काम. देखून देवाचो वाटो विचित्र म्हणटा. देव चिंता तशें मनीस चिंतिना. देवाचो वाटो आनी मनशाचो वाटो वेगवेगळो. देखून देवाच्या योजना प्रमाणे आज तुमी हांगासर सांगाता आयल्यात. मोगाळ राकेश आनी सीमा आज ह्या देवाच्या मोगांत तुमी रावा जाय म्हणून देव आशेता. तो मोग समजून देवाचो मोग नियाळ करूंक आनी हो मोगाचो सक्रामेंत स्विकार करूंक तुमी आयल्यांत. सांत पावलो ह्या मोगा विशयांत सांत पावलो मस्त सांगलें. सांत पावलो म्हणटा, मोग सगळें सोंसून व्हरता. मोग कितें करता? सोंसून व्हरता. मोग आमकां सगळें सत्मानूंक शिकयता, पातयेवंक शिकयता. आनी तो जावन आसा मोग. आनी एक उतरान सांगचें जाल्यार हो खरो मोग जावन आसा एक बेसांव. जर तर राकेश आनी सीमा तुमी एकामेकाचो खरो मोग करता जाल्यार तुमच्या जिवितांत तो मोग जावंक पावतलो एक बेसांव. बेसांव आमकां सगळ्यांक जायचें. आनी मोग एकामेकाचो आमी करता जाल्यार ते जिवीत लग्न जिवीतच जावंक पावता एक देवाचें बेसांव. आनी तें बेसांव जोडूंक देवाची बेसांवां आपणावंक तुमी आयल्यात. सांगाता जियेतना, सांगाता कुटुंबा जिवीत जियेतना सोडूणें घडतलेंच पळय मो, सोडूणें थोडे फावटी घडताच. देखून सांत पावलो म्हणटा, एकामेकाचें सोडूणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा म्हणून. पळया, एकामेकाचें सोडूणें घडतना लग्न जिवितांत इल्लो मनस्ताप, इल्लो राग, ना समाधान भोगतना एकामेकाचें सोडूणें मोगान सुदारसून व्हरा. सुदारसून व्हरना जाल्यार कितें जाता? सगळें पाड जाता. देखून आज तो मोग तुमी जियेतना एकामेकाक समजोवंक प्रयत्न करा. क्रिस्त तुमच्या मोगार आज भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. तुमी एकामेकाचो मोग करतात वय, तुमच्या मोगाचेर आज देव आपले आशिर्वाद घालता ना. तो मोग जिवंक तुमकां सकत मेळटा, ना जाल्यार जायना. देखून देवा मुखार तुमी आयल्यात मागोवंक, देवा मुखार मागोवंक आयल्यात, हो सक्रामेंत स्विकार करूंक आयल्यात. दोन काळजां आज एक जातात. कशें? दोन काळजां एक जातात. दोन चिंतपां तुमची एक जातात. दोन आलोचनो एक जातात. देखून एक कुटुंब बांदूंक तुमी मुखार वेतात. देखून देवाचें उतर सांगता, ह्या फुडां तुमी दोगां न्हय, ह्या फुडां तुमी एकच. म्हणजे दोन काळजाची तुमी जाल्यात जाल्यारय एक काळीज तुमचें जाता. आज एक चिंताप, एक कुटुंब, एक योजन तुमी घालूंक मुखार सरतात. मोगाळ राकेश आनी सीमा लग्नाची खरी जनवाई
खंयच्या दाडापूण आसा हे सवाल. लग्नांत आमकां खरी जानवाई मेळचे जाल्यार ते खंयच्या दाडापूण आसा. खंय मेळटा आमकां जानवाई जिवितांत. थोडे फावटी कश्ट येतात, समस्या येतात, खंतींत आमी रावता. ही खरी जानवाई आमच्या जिवितांत खंयसर आसा सांगा पळया. खरी जानवाई आमकां खंय तावन मेळटा, खंय आसा ती. इल्लें बरें जावंक, मन परिवर्तन जावंक, बदलावण जावंक आमच्या जिवितांत आमकां खरी जानवाई खंयसर आसा. देवाचें उतर, देवाच्या उतरांत आसा जानवाई. आमकां वाट दाखोवची जानवाई. आमी खंतींत आसल्या वेळार कोण आमकां बुजयता. लग्न जिवितांत देवाचें उतर आमी वाचल्या वेळार ती जानवाई आमकां मेळटा. आमचें जिवीत सुदरता, आमचें लग्नाचें जिवीत तें बरें जाता. आमी देवाचें म्हणना खंय खंय आमच्या घरांत आसचें देवाचें उतर एक मोलादीक दिरवें. तें देवाचें उतर उक्तें करून वाचल्या वेळार आमकां लिसांव मेळटा. सांगत आसा देवाच्या बेसांवय मेळटा. लग्न जिवीत तें समाधानाचें जावंक पावता. लग्न जिवितांत मोगाळ राकेश आनी सीमा एक बळवंत हातेर म्हळ्यार सोंसणीकाय. सोंसणीकाय आसल्यार पुरा सोंसूंक प्रेरण मेळटा. सोंसणीकाय थोडे फावटी आमकां जायना, कित्याक म्हळ्यार संवसार तसो आसा, वेळ ना. आवाजो संवसार, राटावळीचो संवसार म्हणटाना सोंसणीकाय थोडे फावटी चुकता. आनी बळवंत हातेर तुमच्या जिवितांत तें जावंक जाय. लग्न जिविताची भद्रती, लग्न जिवितांत आमकां भद्रती जायचे. कसली भद्रती आमकां लग्न जिवितांत कोण भद्रती दिता. ग्रेस्तकाय दिना, आस्त बदीक दिना, सोबाय दिना, शिकाप दिना, भद्रती आमकां दिना. आमकां भद्रती दिवचे जाल्यार आमची ती आसो तो भावार्थ. मागणेचें बळ मात्र आमकां जिवितांत अडखळ येनातले बरी पळयता. लग्न जिवीत अखेर पर्यान आमी जिवंक आमकां सकत मेळटा. आज मोगाळ भावानो आनी भयणो, प्रत्येक जावन राकेश आनी सीमा तुमी संपूर्ण तयार जाल्यात. आपूण लग्न जिविता विशयान सगळें समजून मोगाचो सक्रामेत स्विकार करूंक तुमी तयार आसात. आज तो जेजू तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालता. सांतांतोण तुमचेर बेसावा घालून दी, मोरी माई तुमकां राखूं दी आनी जेजूची विस्नार आशिर्वादां हे येवक्रिस्ताच्या बलिदान वेळार तुमकां लाभों दी म्हणून आमी मागता. आमेन. देखून उबी रावात. सक्स न्हवऱ्याक मोगाच्या इश्टानो, पवेसाबाच्या आनी हांगा जमल्ल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमचेर तुमच्या मोगार आपली मोर मारूंक तिरकडच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगाचेर क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्रानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचेर हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां देन्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजीर हांव तुमकां विचारतां. राकेश आनी सीमा कोणाचेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय आमी आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मागून घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेन नेमिल्लेल्या प्रमाणे तांकां ल्हान व्हडू करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय आमी तयार आसा. लग्नाचो एक कोड जोडूंक तुमी तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजीर तुमची काबलात उसारात. हांव राकेश तुका सीमा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव सीमा तुका राकेश म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशी दुखान, पिडेन तशी भलायकेन तुका विश्वासी जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता.
तुम्ही पवित्र सभे उजीर एकामेका दिल्या ती काबलात सर्वस्पर आपल्या दयाळपणार तीर करू आणि तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरू. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडिनाये. आमेन. यो मोदयो तुमच्या मोगाची आणि विश्वासपणाची खुणा म्हूण तुम्ही एकामेकाक दिवंक वेतात ताचेर सुरेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. सीमा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मोदी हांव तुका दितां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. राकेश म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. या तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो मोगा परिमिताचो खरो. आयच्या दिसा राकेश आनी सीमा पवित्र लग्नाच्या बांदांत एकवटल्यान तांच्या खातीर मागोवंक आमी सांगात आयल्या. आमची सर्व प्रार्थना त्या सोम्याक भेटोवया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्नाच्या संस्काराचे महत्व देवपर्जेक शिकवून आदर्श कुटुंबात बांधून हाडूंक प्रेरण दिवचे तांकां तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यांनी भलायके बरीत कुटुंबे जिवीत रुपीत करूंक योजना मांडून हाडिशे तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आयच्या दिसा लग्नान एकठांय जाल्ल्या राकेश आनी सीमान सदांच काजारी जिविताचे महत्व समजून समाधानाचे लग्ना जिवीत जियोंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. राकेश आनी सीमा सततच्या आनी नितीच्या मेटांनी चलोवन मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन पडसळून गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापायचा फुलो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. लग्ना सोबीत सोडूंक तयारी करच्या चड जोड्यांनी जबाबदारीचे कुटुंब बांदून हाडूंक आनी बरी समाज रुपीत करूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आज ह्या संभ्रमान हजर जाल्ल्या सोमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घालून कुटुंब तुवें दिल्लें वर्तें देणे म्हूण ओळखून माया मोगान कुटुंबान जियोंक तुजो उजवाड लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या मोगाळ बापा आमी तुका भेटयली ही आमची मागणी तूं स्विकार कर. सगळ्या आमच्या जिवितांत मोग आमी जियोन तसो मोग एकामेकाक दिवंक तुज्या कृपेन आनी पवित्र आत्म्यान तूं आमकां बर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वीकार कर बापा काणिको आमचो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. स्वीकार कर बापा काणिको आमचो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. उंडो आनी वायना विदेशी आयल्या दिवाशी काळजांत्यो तुका अर्पिता. आमकां सामी तुका काणीक सोदिता. स्वादीन मोगान तुज्या जियोंक आशिता. स्वीकार कर बापा काणिको आमचो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. स्वीकार कर बापा काणिको आमचो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. म्हज्या भावनांनी भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक
म्हणता तसलें जावं दे म्हणून मागात. तुमच्या तंत्रान दिवता आपल्या आमच्या नेत्याकूय इश्टाच्या देवा सर्वेच तोर प्रितीच्या बापा संतोष बरीत खालजान आमी तुका ओपताव ती देणी दयाळपणी तूं मानून घे आनी लग्ना संस्कारान तुवें आमच्या बाबाक आनी भयणीक एकवटायलाय तर तूं तांचो खरो बापोय देखून तूंच तांकां सदां एकपटली मायपासान सांबाळ या आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदीं ताणें मुंडो घेतलो तुका दिनवासूंक तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातास ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारुथले हे म्हज्या उडासाक करात. भवर तसो गुठू पर गठूया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरण तुझे पुनर जीवन आमी तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिविताचो गुंडो आनी सडबड्यांची खाल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपरान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. लग्ना बेसान भितर सरून विदेशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटाली दवर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागया. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारान शांती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजनाक कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कारान समस्तो वेळ पावतस तोच भावार्थाचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडिल्ल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचें म्हूण तुवें थारायलें. तर राकेश आनी सीमा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंधान आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी तीं एकामेकाक दिवन
आणि एका मनाची आणि एका काळजाची जावन तुंच तांचे मध्ये आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात ते कुटुंब मिनतेन ती सांबाळू आनी शुभर्मानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करूं. तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदेश जावं ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे सिमाचेर तुज्या शुभम देन्यांनी भर. पतिनेचे आनी आवयपणाचे कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्या तुज्या पुता राकेशाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळा बापा, तुजे मुखार लग संस्कारान एक जावं तुज्या पवित्र जेवणान वांटो घेवं ही तुजी भुरगीं आत्रेकतात. तशेंच तीं एक दीस सर्गीच्या सुखान एकपणान वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या देमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयांची शांती सदांच काळ तुमचे सोबय आसो. मोग असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, राकेश आणि सीमा तुझ्या पुता दुवांच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्ना संस्कार एक जाली ही आमची भाऊ बहिणी सदां तुका एकवटली रावूं आणि आपल्या सगळ्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरों आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचे नाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलो सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूळट करूं आणि तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रतिमोगान सदांच भरूं.
आणि सर्पद्वेदार देव बाप पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वसोने यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता आणि स्त्रिये मोतलो मोडून जाया लग्ना भेसा मोरा पोरिया सोडा मनशान मोडून जाया सोवे आमकां मोरये आशीर्वाद दिव आमकां जेजूच्या बापोयत काळजां मोरयेच्या दुलोबी काळजां सांत आंतोनी भगवंत कुर्साचे कुर्बेन नेवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन मोगाचें सीमा तुमचें काजार जालें लग्न जालें देखून तुमकां दोगांयकी आमी उल्हासिता अभिनंदन पटयता तुमच्या कुटुंबाचो याजाक बाप जॉयल जेजवीत याजाक आज येवन तुमचें लग्न जिवीत ताणें आशिर्वाद केलें पदरा बाकी देव बरें करूं म्हणटा विश्वास दवरून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचो ना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडची ना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवोट घडला लग्ना भेसांत काळजां ती आमची मोग आफसांत संगाता मिसळ्या अकेत पर्यंत देवान विंचून